सगळे आमकां रिपोर्ट जो आशिल्लो प्रोजेक्टाचो तो आमकां मेळ्ळा. तशेंच सीएमान नोटींग घालून दिले कडेन आसा. सो हांव तुमकां बेश्टो वाचून दाखयता बारीकशें. As mentioned on pre-pages, the work at Mirabag was initiated considering future water demands and drinking water requirements of the locality and state in public interest. Also, a PowerPoint presentation was made to public, explaining the project work and addressing the issues raised by the locals. However, considering demand of the villagers to scrap the project and in view of sentiments of the public, X at page 5 is approved. हो नोटींग तेणें मारले कडेन आसा, म्हणल्यार हो जो टोटल प्रोजेक्ट आसा तो स्क्रॅप म्हणून. Further, in order to provide the water requirement in future, especially in the rural areas for the drinking and irrigation purpose, such projects are of utmost importance. Hence, the department shall identify alternate site for such work in South Goa, Kushavati district with due prior consultation with the local public. हो तेणें नोट दिले कडेन आसा. सो हे जे 4 कॉन्ट्रॅक्टर आसा जे प्रोजेक्ट आशिल्ले, जो जे 4 हे आशिल्ले बॅरेज बांदपाक एक कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लो PR इन्फ्राटेक प्रायवेट लिमिटेड. सेकंड कन्स्ट्रक्शन 30 MLD पंपिंग स्टेशनाक एक कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लो MS अल्ट्राकॉन. तशेंच थर्ड प्रोवायडींग लेईंग जी पायपां आशिल्ली, कमिशनिंग जी पायप जी घालपा आशिल्ली 700 mm DI, तेजो एक कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लो MS लक्ष्मी सिव्हिल इंजिनियरिंग सर्विसीस प्रायवेट लिमिटेड. तसोच चवथो आशिल्लो तोय बीन पायप घालपाक आशिल्ले 2 कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्ले, MS शेट एंड सुरा इंजिनियरींग प्रायवेट लिमिटेड. हेंकाय तेणी जे WID आसा ते लेटर करतले की प्रत्येक जाणा 4 जाणां की प्रोजेक्ट स्क्रॅप जाले कडेन आसा, तुमी जो कितें आसा ते तुमचे क्लोज करचे आनी ती कॉपी आमकां मेळटली. सो सांगपा म्हणल्यार हो प्रोजेक्ट आतां टोटल स्क्रॅप जाले कडेन आसा, हें आतां कन्फर्म जाले कडेन आसा. तुमचो 49 दीस तो आंदोलन केले पळय, त्याचो अनुभव म्हणून तुम्ही लोकांक जनतेक जे ग्रामीण भागात रावतात स्पेशली तुमचे सारखे तांकां कितें सांगपाक सोदता तुमी? सरकाराचे कडेन कशें रावपाचें? पळय कशें आसता, कोणूच केन्नाच खंयच्याच प्रोजेक्टाक ओपोज आसना. सरकार बरे प्रोजेक्ट हाडटा, मे बी वायट हाडटा, कशें आसता. पूण एकूच आसता की सरकारान सगळे लोकांक एक्चुली विश्वासाक घेवपाक जाय. गांवचे जे मनीस आसता आनी स्पेशली जेन्ना गांवां येता प्रोजेक्ट तेन्ना गांवची प्रत्येक मनशाक तेणी विश्वासाक घेवपाक जाय आशिल्लो. आनी हे प्रोजेक्टा जाल्यार तितली तेणी हें घेतली ना, रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतली ना. कित्याक हाका लागून हे इशू हो वाडलो आनी इल्लो हळू हो लोकांक मागीर कितें जालें, सगळें हें जालें जे आशिल्लें तें सगळें मिसगायड जालें आनी प्रॉब्लेम जालो मागीर. सो तेका लागून कशें आसा, सरकारान जेन्ना प्रोजेक्ट हाडटा तेन्ना कशें बरे प्रोजेक्ट हाडले आसतले तेणी. अशें न्ही आमी आमच्या गांवां बसून कितले प्रोजेक्ट जाले कडेन आसा, आमी केन्ना तेजे ओपोज केले ना. आमी पर्सनल बसून सपोर्ट करून बसून प्रोजेक्ट हांगा केले कडेन आसा. बट हो प्रोजेक्ट जो आशिल्लो हो खंयच्यान तरी अशें कशें एक फाटल्या वारच्यान हो प्रोजेक्ट येयल्लो. आमी सदां सरकाराक सांगताले की लोकांक विश्वासाक घे, बट तेणी केन्नाच घेतले ना. लास्ट मागीर मजबुरीन आतां गव्हर्मेंटाक हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करपा पडलो. सो अशें फ्युचर जावचें न्हू अशें हांव सरकारा कडेन रिक्वेस्ट करता की तुमी जें कोणाक खंयचें हाडटा प्रोजेक्ट लोकांक विश्वासाक घेवनूच करपाक जाय. आनी एक तुका प्रश्न विचारलो आन्सर कशें आनी जो हे आमचो जो 49 दिसाचो जो लढा आशिल्लो तेका आमकां सगळे वाटच्यान सपोर्ट मेळ्ळे कडेन आसलो. म्हणजे आमचे 3 मतदारसंघ 8 गांव आशिल्ले, सगळे सांग्यार धरून आमचे सावड्डे पर्यंत ते आशिल्ले. मागीर तुगेले आमचे मिडिया टोटल मिडिया आमकां खूब बरी सपोर्ट केला. तशेंच आमचे जे बाकीचे सोशल वर्कर आशिल्ले, जे बिझनेसमॅन आशिल्लो हेंचे कडेन सगळ्यां कडल्यान हे प्रोजेक्टाक जे आमचे तेणी प्रॉब्लेम जे सगळे अंडरस्टँड केल्ले आनी आमकां सरकारा कडेन हें करपाक जो फायट मारपाक आमकां तेणी सगळ्यांनी सपोर्ट केलो. तशेंच हांव कशें आसा लास्ट कितें आसा निर्णय हो सरकाराचो आसता. सो हांव पर्सनली आमचे सगळे गांवचे वाटच्यान जे आमगे जितली महिला आसा जितले आमगे लोक आसा, 3 गांवचे 3 मतदारसंघाचे 8 गांव आसा, तेंचे वतीन हांव सरकाराक थँक्यू म्हणटा, स्पेशली CM सराक. कित्याक तेणी आमचे प्रॉब्लेम जेन्ना आमी तेंचे कडेन घेतले तेणी अंडरस्टँड करून घेतले. तेका थोडी खबर नाशिल्ले पूण जितले आमचे कडेन मिटींग जाताल्यो तो अंडरस्टँड करून घेतालो आनी लास्ट तेणी फायनली आमकां सगळे प्रॉब्लेम अंडरस्टँड करून आमकां हें स्क्रॅप लेटर दिल्ले कडेन आसा.